In a thrilling final at Lemti Football Ground, Dawolim, Our Lady of Fatima SC Beda Chinchinnim secured the 5th All-Goa 8A side football tournament on Sunday with a 5-3 victory over Rebelo Pandal Mena. Sherio Gomes starred for Chinchinnim with a hat-trick, while Velros added a brace. For Rebelo Pandal, Jessel Carnero scored twice, and Arsalem netted once. Individual accolades included Sherio Gomes as first scorer, Jessel Carnero as best half, Delman Rebelo as best defender, Arsalem Fernandez as best forward, and Silol Rebelo as best goalkeeper. दावोली गावांत खेळ फुटबॉल बरो चलचो ह्या मनान तांकां आसात तांकां आमची दिनवास आनी पोरबी आनी त्याच बरोबर म्हाजे सगल्यांक म्हजी पोरबी फुटबॉल गेमीक जायत्या आदाराचो सहकाराचो आनी आमच्या आजीरपणाची गरज आसा कित्याक फुटबॉल हो खेळ आमी म्हणटाचो आदलो तो खेळ आमकां जाय चालू उरलो ताचे वरवीं आमचे भुरगे आकृतीन भलायकेन वाडटात म्हणटच सगळ्या फुटबॉल मोग्यांक म्हजी पोरबी आनी हो फुटबॉल सदांच चालू उरचो आनी आयचो खेळ बरे भाशेन पयले देखून तुमी सगल्यांक पोरबेता आनी हो सपोर्टाक पळोवन आमकांय उर्बा दिसता देव बरें करूं. जायते तेंपान दावोलीच्या गांवांत फुटबॉलाक फायनला येयलो म्हूण म्हाका जायती खुशालकाय भोगली आनी स्टार्टिंगाकूच कमिटी मेंबराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेमी म्हाका ही संदी दिली आनी हांव आयज चीफ गेस्ट म्हणून तुमच्या मुखार उबो आसा. दावोलीच्या गांवांत म्हाका सदांच मोग आसा कित्याक फर्स्ट टायम हांव 3rd डिविजनाक फुटबॉलाक खेळोंक लागलो तेन्ना दावोली स्पोर्ट्स क्लबाक हांवें कार्ड केलें आनी तेन्नासून आनी फाटीं चोवंक ना खेळत रावलो. मागीर ज्युनियर नॅशनल्स मागीर सालंकार डेम्पो MRF सो हांवें फर्स्ट बेबी स्टेप म्हणटा तो 16 वर्सांचो आसतना दावोली स्पोर्ट्स क्लबासून स्टार्ट केलो आनी आज देखून दावोलकारांक हांव सदांच मोग दाखयत येयला आनी हेजे मुखारय सदांच दाखयतलो. दोनी टिमीचे खेळगड्यांक म्हजी शाबासकी बरी टीम दोनी टीम बरी घेवतात 2-1 गोलाक डिफरन्स आसा जोबो कांय न्हू. फुटबॉलाक केन्ना कितें जातलें तें कांयच सांगूंक जायना. दोनी टिमीचे खेळगडे बरे आसात. वन सायड इज अ यंग सायड वन सायड इज अ एक्सपिरियन्स सायड. सो दोनी टिमीक आय विश देम ऑल द बेस्ट. हांव जाणा तुमी सगळे हावजीक लागून रावतात. आय विश देम ऑल द बेस्ट एंड मे द बेस्ट टीम विन.